व्हडल्या गोयच्या साहेबाची नोवेना तुमच्या मुखार घेऊन येता मगो पक्ष. सगळ्या गोंयकारांक आणि सेंट फ्रांसिस झेवियर भाविकांक नोवेना आणि फेस्ताची परबी. मगो पक्ष कार्यकारिणी समितीचे पदाधिकारी, सभासद आणि पक्षाचे असंख्य कार्यकर्ते. मगो पक्ष गोवा. मगो पक्ष उज्ज्वल भवितव्याचा समृद्ध दुवा, सामान्यांचा आवाज. मगो पक्षच हवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमच्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे असो. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज तयारेचो 7वो दीस. याज्ञिकी आपोवणे एक देवाले देणे आणि हे देणे कुटुंबाच्या पायण्यांतल्यान येता. हे आपोवणे भावार्थाचे फळ आणि ते आपोवणे विचून काडटले भावार्थाचे उर्बेवून आणि नीज परगोटणार जातात. ह्या मिसान वांटो घेवन आमच्या गोंयांत याज्ञिकी आपोवणी वाडोय म्हूण मागतना सगळ्या याज्ञिकां आनी सिमिनारिस्टां खातीर मागुया. विदेशांत बाबा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां माई मोगान ह्यो कार्यतायेक समरवणींत. हांवूय बापायनो तुमच्या कुटुंबान तुमकां येतात, तुमकां आमी सलाम करता. आज तर आमी पाद्री फकत आमच्या आवय बापूय लग्न जाली, एक कुटुंब घडलो आनी तातूंतल्यान आमकां हें देव आपोवणे आयले. तुमचो कुसवो पवित्र, तुमचें कुटुंब भाग्यवंत आज हो तो विशय आमी घेता. कुटुंब पाद्रींक भावार्थाचे पायणे. आज आमच्या कुटुंबान तर आमचें जिवीत दुनिया देवाक दिनवासतलें जायत जायती आपोवणी येशूच्या मोळ्यान जो वावर भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरान केल्लो, असलोय वावर उदीक उर्बेन करूंक जायते तरणाटी आनी तरणाटी फुडें सरतली. फकत एकूच आमी चिंतची गरज, आमचें कुटुंब पाद्रीक भावार्थाचें पायणें म्हणून. आपोवणी येता ती न्हय ह्या सुवाते वेली, पण आमच्या जण एकल्या कुटुंबांतली. हाकाच लागून आमचें कुटुंब पवित्र, आमचें कुटुंब भावार्थाचें, आमचें कुटुंब देव भक्तीचें आनी मागणेचें. हें कशें जिवंक उडी जायते फावटी आमी चुकल्या. आमच्या कुटुंबान एकामेकाक आमी मान देखून दिवंक ना, एकामेकाक आमी मोगान वेंगूंक ना. कितलो आमच्या कुटुंबान राग येवन हें देव आपोवणे भुरग्यांचे काळजान आसले ते आमी जायते फावटी मारून उडयले. आमी आवय बापूय चुकल्या म्हणून, आमच्या कुटुंबान वायट जाला म्हणून मानून घेवन दुनिया देवा लागीं खालतीकायेन मोक्षणे मागया. हांव पातकीसर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उतरून वायट धरून आनी बळें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध,
Homosoprat, homosopopoloprat, Episor bayon sulam sangpar muri, Somra diurutang kanimoktam, Anitungka baba boirido, Moshe kadiram cha sarveshwara devalagi, Vinati gurat mon pratur magta. Surpurvidar dev amchi kaklut kuru, Amchi patka moksun, Amka sasrancha chivita babu. आमच्याच कुटुंबा खातीर आमी मागया. बोवर्त्या देवा, आमच्या मुगाळ बापा, शुभ वर्तमान पुरगोटूंक आनी पुरशेचो गोवडीचो जेसूर वेचून काडलेलो भाग्यवान आपल्या पोण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मोरोपड्यान जेसूक विश्वासी रावलो. ताचे विनोदीन आमकां सोगल्यांक भोव करून आमच्या गोवड्यांक शेवट प्रियान जेसूक विश्वासी रावंक बोड दी म्हूण आमी मागताव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी रासवो चलयता देवा सासनांच्या सासना. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक पुरयलेले तिचे वेले वाचप. जेजू स्वामी म्हूण तुमच्या ओठांनी उदासी जाल्यार आनी ताका देवान मेलनांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजांतान स्वत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांतान स्वत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओठांतून उच्चारून जाल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विश्वास दवरता की सगळीं कधीच लोजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच वतन ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त तो, कित्याक सोमयाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बावट दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बावट दवरतली कशी. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी ताका धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें. आनी पवित्र पुस्तक तें सांगता. बरी खबर आतां ताची पावलां कितली सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सोरेस्परा
आमी परगोडला ते कोणे सोद मारला म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगोड जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार कुरपोवन जावचो. तर हांव विचारता, तो तांच्या कानार पडून ना बी विरेक कारण शेकांचेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो घासता, संवसाराच्या शिमा पर्यंत ताचो संदेश पावता. देवाचे उतर हे. आमचो जबाब जातलो. शेकांशेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. सगळीं म्हणया, शेकांशेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळोप ताच्या हाताचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर पळयत आसा. शेकांशेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हळ्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांशेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब, शेकांशेक प्रितुमीचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. शुभ वर्तमानान सोनी बिरावया. म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Sorbes por tuमचे सोफे आसो. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गालिलेच्या दर्या देगेर चलतना जेजून दोगां भावांक एकलो पेद्रू म्हणटा तो शिमोन आनी ताचो आंद्रे दर्यांत झाडां मारतले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरता तसले खारवी जायशो करतलो. आनी रोखडेच झाडां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव, ते होड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगता आपल्यो रांपण्यो शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रांपणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.